नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. अंतराळ मळार आनी कृत्रीम बुद्दीमत्तेंत भारतीय तरणाट्यांचो वाडत वचपी सहभाग नवे क्रांतीक जल्म दिता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत उलयतना सांगलां. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी एका दिसाचे भोंवडे निमतान केरळांतल्या कोची शारांत कोंकणी उलोवपी लोकां वांगडा संवाद सादलो आनी तांचे सांगातान प्रधानमंत्र्यांची मन की बात कार्यावळ आयकली. गोंय विधानसभेच्या अधिवेशनात सादर जावपा आशिल्ल्या अर्थसंकल्पाक फकत एक म्हयनो आशिल्ल्यान खात्या वतीन अर्थसंकल्पाची तयारी नेटान सुरू आसा. सगळे धर्मांक आनी समाजाक एकठांय हाडपाचें काम देवस्थानां करतात अशें राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट टानावडे हांणी म्हळां. वास्कोच्या रवींद्र भवनाचे वतीन फाल्यां सावन 26 फेब्रुवारी मेरेन कोंकणी चित्रपट महोत्सव जातलो. आतां पुराय खबरो. अंतराळ मळार आनी कृत्रीम बुद्दीमत्तेंत भारतीय तरणाट्यांचो वाडत वचपी सहभाग नवे क्रांतीक जल्म दिता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान आयज प्रधानमंत्र्यांनी लोकां कडेन संवाद सादलो. हे कार्यावळीचो 119वो भाग आशिल्लो. नवें तंत्रगिन्यान स्विकारून तें आपणावपाक भारतांतले लोक मुखार आयिल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. फाटल्या म्हयन्यांत इस्रोचें 100वें रॉकेट प्रक्षेपण जाल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. इस्रोच्या येसाची व्याप्ती खूब व्हड आसा अशें सांगून इस्रोच्या स्थापने सावन आतां मेरेन मेळिल्ल्या कामगिरीचो नियाळ तांणी हे वेळार घेतलो. अंतराळ मळा प्रमाण भारतूय कृत्रीम बुद्दीमत्तेच्या मळार आपली वळख नेटान स्थापन करपाक लागला अशेंय तांणी मुखार सांगलें. ह्या मळावेल्या संदर्भांत पॅरिसांत जाल्ले परिशदेंत भारताचे प्रगतीची संवसार तोखणाय करता ताचो अणभव प्रधानमंत्र्यांनी प्रेक्षकां मुखार मांडलो. फुडल्या दिसांनी आमी राष्ट्रीय विज्ञान दीस मनयतले हाचो उगडास करून दितना आमच्या भुरग्यांक विज्ञानाची आवड जावप गरजेचें आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. हे नदरेन तांणी एका दिसा खातीर विज्ञानीक ही कल्पना मांडली. नागरिकांनी आपल्या सोयी प्रमाण एक दीस वेंचून काडून संशोधन प्रयोगशाळा, संग्रहालय वा अंतराळ संशोधन केंद्राक भेट दिवन शास्त्रज्ञ म्हणून जिणेचो अणभव घेवचो अशें आवाहन प्रधानमंत्री मोदी हांणी केलें. फुडल्या म्हयन्यांत 8 मार्चाक मनोवपी संवसारीक बायलांच्या दिसा आमच्या महिला शक्तीक वंदना दिवपाची एक खाशेली संद आसा अशें तांणी सांगलें. ह्या दिसा आमची कांय प्रेरणादायी बायलां सोशल मिडिया खात्यांचेर आपलें काम, मुखावेलीं आव्हानां, अणभव देशांतल्या लोकां मुखार मांडटलीं अशें तांणी सांगलें. तंदुरस्त आनी निरोगी राष्ट्र जावपा खातीर भारताक लठ्ठपणाची समस्या पयस करची पडटली अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. लोकांनी आपल्या आहारांतल्यान खावपाच्या तेलाचो वापर 10% उणो करचो अशें आवाहन प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांतल्यान केलें. देशांत 10वी आनी 12वी यत्तेच्यो परिक्षा चालू आसात ते फाटभुंयेर परिक्षा दिवपी विद्यार्थ्यांक खुशाल आनी ताणमुक्त रावपाचो सल्लो प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या मन की बात कार्यावळींतल्या उलोवपांतल्यान दिलो. इतले मजगतीं PTIन दिल्ले खबरे प्रमाण गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे एका दिसाचे भोंवडे खातीर केरळांत पावल्यात. हे भोंवडे वेळार तांणी कोचींत कोंकणी उलोवपी लोकां वांगडा संवाद सादलो तशेंच तांच्या सांगातान प्रधानमंत्र्यांची मन की बात कार्यावळ आयकली. हे वेळार तांचे कडेन संवाद सादतना मुखेलमंत्र्यांनी प्रधानमंत्र्यांची मन की बात ही कार्यावळ भारतीय नागरिकांक देशाचे उदरगती खातीर वावुरपाक उर्बा दिवपी आसा अशें सांगलें. संबंदीत भोंवडेंत मुखेलमंत्र्यांनी कोचींतल्या महाक्षेत्रा मजगतच्या श्री तिरुमला देवस्वोम गोशीपुरमाक भेट दिवन थंय प्रार्थना केली. गोंयचे विधानसभेचें 9वें अधिवेशन 24 मार्चा सावन सुरू जातलें. राज्यपाल श्रीधरन पिल्ले हांणी हे संबंधीची अधिसुचोवणी जारी केल्या. विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 24, 25 आनी 26 मार्च अशे 3 दीस चलतलें. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत 26 मार्चाक 2025-26 वर्साचो अर्थसंकल्प सादर करतले. अर्थसंकल्पाक आतां फकत एक म्हयनो आशिल्ल्यान खात्या वतीन अर्थसंकल्पाची तयारी नेटान सुरू आसा. आतां मेरेन 80% खात्यांच्यो बसका पुराय जाल्यात. खात्याच्या मंत्र्यांक आढावो सादर केले उपरांत मुखेलमंत्री अर्थसंकल्पांतले तरतुदींचो आढावो घेतले. खाते मुखेली कडल्यान ही म्हायती मेळ्ळी. अधिवेशन 24 मार्च ते 26 मार्च ह्या काळांत जातलें. अर्थसंकल्पाची तारीख निश्चित जरी नासली तरी तो 26 मार्चाक सादर जावपाची शक्यताय आसा. अर्थसंकल्पाक आतां एक म्हयनो आशिल्ल्यान खात्या वतीन आतां निमाणो आढावो घेतले.
अर्थ खात्या वतीन विविध खात्यांच्यो 80% बसका पुराय केल्यात. गोवा चेंबर, लघु उद्देग संघटना, TTAG, बार अँड रेस्टॉरंट ह्या संघटनांच्या प्रतिनिधी वांगडा आतां मुखेलमंत्री बसका घेतले. ह्यो संघटना मागण्यांची निवेदनां मुखेलमंत्र्याक सादर करतल्यो. केंद्रीय अर्थसंकल्प फेब्रुवारीत सादर केला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. गांवांतल्या देवळांतल्यान भारतीय संस्कृतायेचें जतन जाता तशेंच संस्कृतायेचें दर्शन घडटा. गांवांतलो एकचार वाडटा. सगळ्या धर्माक आनी समाजाक एकठांय हाडपाचें काम देवस्थानां करतात अशें राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी सांगलें. मांद्रेच्या श्री भुमिका मंदिर वाठारांत अखिल गोमंतक क्षत्रिय मराठा पेडणे समितीन पेडणे म्हालांतल्या देवस्थानच्या अध्यक्षांचो भोवमान सुवाळो आनी एकपात्री अभिनय सर्त घडोवन हाडिल्ली. त्या वेळार मुखेल सोयरे ह्या नात्यान सदानंद शेट तानावडे उलयताले. कार्यावळीक माचे तानावडे हांचे वांगडा गोमंतक क्षत्रिय मराठा समाज केंद्रीय समितीचे श्याम शेटये, अमित सावंत, आदली शिक्षण मंत्री संगीता परब, नयनी शेट गांवकार, पत्रकार किशोर नायक गांवकार, सरपंच अनिल शेट्टे, विजय परब, शंकर महाले आदी मानेस वेदीचेर हाजीर आशिल्ले. कार्यावळींत पेडणे म्हालांतल्या सुमार 30 देवस्थानांच्या अध्यक्षांचो खासदार तानावडे हांचे हस्तुकीं भोवमान केलो. कुमारी नायक हांणी पुराय कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें. वास्कोच्या रवींद्र भवनांत कोंकणी चित्रपट महोत्सव खाला 3 कोंकणी चित्रपटांचें प्रदर्शन आयोजीत केलां. हो महोत्सव 24 ते 26 फेब्रुवारीक जातलो. हो चित्रपट महोत्सव सगळ्यां खातीर मुफ्त आशिल्ल्याची रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष जयंत जाधव हांणी माहिती दिली. ह्या वेळार उपाध्यक्ष डॉ धर्मेंद्र प्रभुदेसाय, सदस्य शांताराम फराडकर, रवळनाथ पेडणेकार, अंकुश च्यारी, दामू कोचरेकार, सदानंद घोणसेकार, दिलीप काजळे तशेंच प्रवेश आमोणकार, रवींद्र भवनाचे अधिकारी बरेश नायक हजर आशिल्ले. ह्या महोत्सवाचें उक्तावण मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांचे हस्तुकीं जातलें. फाल्यां 24 फेब्रुवारीक सांजे वेळार 7 वरांचेर दिग्दर्शक निहाल च्यारी हांचो आदेश आनी सवंग हे 2 कोंकणी शॉर्ट फिल्म दाखयतले. ताचे पयलीं श्री गजानन गणाराया आनी श्री दामोदर म्हज्या देवा ह्या 2 म्युझिक व्हिडिओंचें सादरीकरण जातलें. 25 फेब्रुवारीक सांजे वेळार 7 वरांचेर काजरो हो चित्रपट जाल्यार 26 दिसा पेद्रू पोदेर हे कोंकणी फिचर फिल्म दाखयतले. ज्ञानपीठकार, नामनेचे गांधीवादी विचारवंत आनी भारतीय साहित्यीक रवींद्र केळकार हांच्या जल्मशती वर्सा निमतान कोंकणी भाशा मंडळ गोंय हांणी फाल्यां सोमाराक 24 फेब्रुवारीक सांजवेळा 5 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनांत व्याख्यानाची कार्यावळ आयोजीत केल्या. हे कार्यावळींत महात्मा गांधीजीची जीण आनी विचारांचे प्रवर्तक साताऱ्याचे किशोर बेडकीहाळ हे धर्मनिरपेक्षताय आनी गांधीजी ह्या विशयाचेर व्याख्यान दितले. किशोर बेडकीहाळ हे नामनेचे साहित्यीक तशेंच सामाजीक चळवळीचे कार्यकर्ते आसात. तांची वेगवेगळ्या विशयांचेर 4 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यांत. तांणी समाजवादी युवक दर आनी समता आंदोलनांत सक्रीय वांटो घेतिल्लो. तांणी आयज वेर वसंत व्याख्यानमाळ पुणे, छत्रपती शाहू महाराज व्याख्यानमाळ तशेंच अवी पानसरे व्याख्यानमाळ कोल्हापूर, वर्धा व्याख्यानमाळ कोल्हापूर आदी व्याख्यानमाळांनी साबार विशयांचेर व्याख्यानां दिल्यांत. तांचे साहित्यीक आनी सामाजीक वावरा खातीर महाराष्ट्रांतल्या साबार संस्थांनी पुरस्कार भेटोवन तांकां भोवमानीत केल्यात. तांच्या व्याख्यानाचो सगळ्यांनी लाव घेवचो अशें कोंकणी भाशा मंडळान मागलां. भाशेचीं धोरणां राजकारण्यांनी आखी नासतना तज्ञांनी आखपाची गरज आसा. गोंयकारपण राखपा खातीर कोंकणी भास तशेंच साहित्याचेर आदारीत परिसंवाद जावपाची गरज आसा अशें पर्वरीच्या विद्याप्रबोधिनी शिक्षण संस्थेचे अध्यक्ष संजय वालावलकार हांणी म्हळां. कोंकणी साहित्यांत देश आनी विदेश ह्या परिसंवादाच्या समारोपाक ते उलयताले. साहित्य अकादमीन उच्च शिक्षण संचालनालय आनी विद्याप्रबोधिनी शिक्षण संस्थेच्या जोड पालवान 2 दिसांच्या राष्ट्रीय परिसंवादाचें आयोजन केल्लें. काल परिसंवादाचें उक्तावण जालें. आयज सांजे समारोप जालो. समारोपाक विद्याप्रबोधिनी शिक्षण संस्थेचे अध्यक्ष संजय वालावलकार हांणी येजमानकी चलयली. साहित्य अकादमीचे सल्लागार मंडळाचे वांगडी शशिकांत पुनाजी हांणी समारोपाचें उलोवप केलें. डॉ पूर्णानंद च्यारी हांणी सगळ्यांचे उपकार मानले. देशांत वा समाजांत ज्यो घडणुको जाता ताचें प्रतिबिंब साहित्यांत पडपाक जाय. कोंकणी साहित्यांत नवे वांटो आनी नवे विशय येवपाक जाय अशें शशिकांत पुनाजी हांणी समारोपाच्या उलोवपांत सांगलें. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
अंतराळ मळार आनी कृत्रीम बुद्दीमत्तेंत भारतीय तरणाट्यांचो वाडत वचपी सहभाग नवे क्रांतीक जल्म दिता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींत उलयतना सांगलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी एका दिसाचे भोंवडे निमतान केरळांतल्या कोची शारांत कोंकणी उलोवपी लोकां वांगडा संवाद सादलो आनी तांचे सांगातान प्रधानमंत्र्यांची मन की बात कार्यावळ आयकली. गोंय विधानसभेच्या अधिवेशनात सादर जावपा आशिल्ल्या अर्थसंकल्पाक फकत 1 म्हयनो आशिल्ल्यान खात्या वतीन अर्थसंकल्पाची तयारी नेटान सुरू आसा. सगळ्या धर्मांक आनी समाजाक एकठांय हाडपाचें काम देवस्थानां करतात अशें राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट टानावडे हांणी म्हळां. आनी वास्कोच्या रवींद्र भवनाचे वतीन फाल्यां सावन 26 फेब्रुवारी मेरेन कोंकणी चित्रपट महोत्सव जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.